आमदार मंडळी खूपसे लोक तुमच्याकडे वेगवेगळ्या कामाच्या निमित्ताने येतात आणि चढ करून त्यांना सरकारी नोकरी जाय पडटा पूण कोण तरी एखादो युवक येईना की आपण शेती व्यवसाय करता आपणाक प्रोत्साहन दे. पण आताचे युवकांन बऱ्यापैकी जसं रवीचे फॅमिलीन सरकारी नोकरी फाटल्यान न धावता तेणे हो शेतीचो व्यवसाय केला. हांगासर एक तिळवे आहा त्या भुरग्यान कोंबडी पोसपाचो व्यवसाय केल्लो आसा. कितें सांगूंक सोदता सर ह्या संदर्भात? आयज हांव चिवय गांवांत आसा जे आयज आमचो रवी बाब आयज खूब उमेद दिसता जे आयज तेणी खऱ्यांनीच हो कश्ट म्हणटात हेका जे आयज शेतकरी जे करता आनी कश्ट करून हे घाम गळोवन हे शेती करप आसता. तेका लागून जे पळय आयज रवीन हे दाखयल्लें आसा हे तेणी आपलो हे युथाक दाखयल्लो आसा. पेडण्याच्या ज्या पेडण्याचे यूथ आसा पळय तेंच्यांनी जी शेती आयज पडीक पडलेली आसा खुबशे शेती हांगासर पडीक पडलेले तेका लागून म्हाका दिसता भुरगे जे गव्हर्मेंट जॉबाक लागून हे करतात तेका लागून तेंच्यांनी खंय तरी हो विचार करचो, कित्याक आयज गव्हर्मेंट आमचो बऱ्यान बऱ्यो स्किमी दितात, खूब स्किमी आसात आज शेती करतलो जाल्यार तेका लागून म्हाका दिसता युथान खंय तरी फुडें सरोन जी शेती पडीक पडलेली आसा थंय तेंच्यांनी काळंगां म्हणा नाका, तशेंच शेंगो म्हणा नाका, मिरच्यो म्हणा नाका, तशेंच भाजी अशें खुबशे हेतून हें करूं येता. तेका लागून म्हाका दिसता सगळे युथांनी फुडें सरोन हे खंय तरी आपली एक पेडण्याची जी आयज आमचे सदांच म्हणटाले कितें पेडण्या म्हणजे शेती, सगळे जाण शेतकरी, तेका लागून आयज ती परत दाखोवपाची खूब गरज आहा. कित्याक हे गव्हर्मेंटाची जी स्किमी आहात त्यो आमीच घेवपाच्यो. ज्यो शेती करतलो जाल्यार ती गव्हर्मेंटाची स्किमी खूब आहा. तेका आयज हांवें हितून एसंब्लीन बसून हे काडलेलो कित्याक गवे रेडे येतात तांकां फेन्सींग घालून दिवचें म्हणून. आयज एका ऑलरेडी फेन्सींगूय घालून दिल्लें आसा, आयज एका गवे रेडे आसा, कांयच प्रॉब्लम ना. ताका लागून फुडें सरपाची खूब गरज आहा. जेन्ना लोक फुडें सरता तेन्ना ती कामां जाता. ताका लागून दुसरो हाडून तुका दितलो म्हणून तशें आसना. ताका लागून ह्यो ज्यो स्किमी आहा त्यो घेवपाची खूब गरज आहा आनी हांव ताका एप्रिशिएट करता जे आयज ताका आमच्या सीएमान आयज तेजो हें केल्लो आसा, फेलिस्टेशन केल्लें आसा, जे आयज आमच्या पेडणेचो खंय तरी आमचो बऱ्यान बरो शेतकरी आयज तेणी बऱ्यान बरें हें करून आपली जी मेहनत आहा ती करून आयज काळंगां तेणी कितलीशीच म्हाका दिसता हजार आयज हांगासर लायिल्ली आसा आनी तेणी विक्रीय केल्ली आसा. तशीच हांगासर शेंगोय आहा, मिरसांगोय आहा. तशेंच तेणी तेचो हें फुडें चलोवचो. कितें सपोर्ट आहा म्हाज्या तर्फे पासून जाल्यार हांव ताका दिवपाक तयार आहा. थँक्यू. सर आम्ही पळयता की पयलींचे जे कृषी अधिकारी आशिल्ले पूण ते काही शेतान वयताले थोडे, पूण काही ऑफिसर शेतान वचनासले. पूण हालीं जे आमकां पेडणे कृषी विभागाक जे ऑफिसर मेळ्ळा ते स्वता ऑफिसान न बसता शेतान वयता, नवीन शेतकऱ्यांक तयार करता, वेगवेगळे उत्पन्न घेवपाक प्रोत्साहन करता. आता रवीन ज्या पद्दतीने सर शेती केली तांकां कशा प्रकारचे सरकार कडल्यान आनी तुमच्या कडल्यान सहकार्य मेळ्ळें? नमस्कार, रणजित म्हापसेकर, झोनल एग्रीकल्चर पेडणे. सगळ्यात पयलीं शेत जर करपाक जाय जाल्यार कृषी कार्ड करप गरजेचें. कृषी कार्ड सादारण पेडण्यान 7,500 सुमार कृषी कार्ड जाल्लेले आसा. शेत करपाक जाल्यार कंपाऊंड एक करपाक जाय. तुमी पळयता आमच्या सभाभोंवतणी रविकांत नायक हाणें फेन्सींग केल्लें आसा. ह्या फेन्सींग करपा खातीर गव्हर्नमेंटान सबसिडी दिल्ली आसा. तुम्ही पळयत जाल्यार हें फेन्सींग आसा तें मातशें वेगळ्या तरेचें आसा. सादारण 7.5 फुटाचें कंपाऊंड आसा, सकयल ताका चेन लिंक आसा, वयर ताका बाब वायर आसा. आमी ताका चेन लिंक आनी पोल हेच्या खातीर सबसिडी दिल्ली आसा. पूण ह्या फावटी गव्हर्नमेंटान बाकीचे शेतकार जांकां जंगली जनावरांचो त्रास आहा, भितर जर वायल्ड बायसन आसा तेजो त्रास जाल्यार तेच्या खातीर सरकाराचो विचार आहा की हे जे फेन्सिंगाची हायट जी आसा ती 8 फुटाची करची म्हणून. बाकी तुम्ही पळयता जशें आतां काळींग जे लायल्लें आसा, काळंगा खातीर जी रोपां तेच्या खातीर लागपी सारें, परत तुम्ही पळयता तेंच्यांनी परत प्लास्टीक मल्चिंग केल्लें आसा. हेच्या खातीरचो सपोर्ट भायली पाखरां भितर शेतान येवची ना आनी शेताक नासधूस करची ना तेच्या खातीर लागपी एंटीबर्ड नेट, मिरसांग, ह्या सगळ्या गजाली खातीर गव्हर्नमेंटान सबसिडी दिली आसा. परत हांगा तुम्ही पळयता की प्रत्येक क्रॉपाक तेंच्यांनी ड्रीप इरिगेशन केल्लें आसा, जाल्यार ड्रीप इरिगेशन करपाकूय आमच्या गव्हर्नमेंटान ताका सबसिडी दिल्या. अशेंच खूब तरेचे गव्हर्नमेंटाची सबसिडी म्हणजे सांगपाक गेल्यार सादारण 120च्या वयर आमच्या गव्हर्नमेंटाची स्कीम आहा. ह्या माध्यमासून हांव सांगपाक सोदतां की पेडण्या तालुक्यांतल्या शेतकाऱ्यांनी
जेंकां इच्छा आसा की तेंचें शेत तेंच्यांनी परत रिज्युनेट करचें जाल्यार तेच्या खातीर आमच्या ऑफिसान अवश्य भेट दिवची. तशेंच एकदम शॉर्ट नोटिसार म्हळ्यार फाटल्या टायमार जेन्ना हांव आमदार सराक मेळिल्लो तेन्ना तेंच्यांनी म्हणिल्लें की आमकां रवीच्या हेचेर वचपाक जाय. एक सांगपाची परत व्हडली हेची गजाल, खुशेची गजाल की ह्या वर्साचो बेस्ट वेजिटेबल ग्रोवर जो आसा तो ह्या फावटी रविकांत रामचंद्र नायक हांकां मेळिल्लो आसा. आनी एक शेतकार आसात धाडाची वाडी, म्हणजे वॉटरमेलन हो पेडण्यान लागवड मातशी कमी जाल्ली आसा, पण ह्या वर्सा आमी पळयता की 2 आमचे व्हडले शेतकार, एक रविकांत नायक आनी एक प्रशांत शिरोडकर, तेंच्यांनी सुद्दां काळंगाची कल्टिवेशन केल्ली आसा. तांकां मार्केटिंगय तेंचें बरें जाल्लें आसा. अशाच तरेन आनीक शेतकारांनी शेतांनी येवपाचें. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तेंच्या सदांच सपोर्टान आसतलें. थँक्यू. येस. कमी झाले आता ना. काढले तुवें न्हू? 150 काढली काल. हय. साधारण 6-7ची काम कितले मेळे? सध्या 6-7ची काढली आम्ही. हय. काय करू 6-7ची काढली सध्या. बरं झालंय. हे झालं. हे झालं. ड्रिपाचे सगळे सिस्टम केला काय तिका चढ जा उदक बी घालपाची वचपाची काल बरी आसली. काल आम्ही काढले 2 कशी काढले 3 4 फावट. म्हाका हेका जाय पडटलें, म्हाका दवर थोडी दोणा. धोणाक वावची लेट झालं. आता दुसरी बॅच घालुया म्हटलं त्यांच्या, म्हणजे आता ते चुकून घालूंक एक्चुली डिसेंबराक लास्ट वीक एंडिंग. हां तशें घालूं. कित्याक आतां खूब वयतात न्हू दोणांक. हय. रियर दितात ती दोणांक. बरें गेलें. शेती करेन पावसान आमची विचार हेंका पावसान किती पावसान खूब पावसानुसार आमकां सगळें हें आसा न्ही का ड्रिपा हें आसता सगळें. हे आमी खण आसली पळय तेकाच आमी तळी केले. साहेबाक सांगतालो उदक हें जालें तेका कितें प्रोविजन आहा आनी आमी स्वता परत ते खड्डो केल्लो, पण ते जर उदक आनी सोड जाता जाल्यार आनी मातसो डीप करचें पडटलो. हां बरी हयसून आनी 200 मिटर जाल्यार IITन पावता. हे पळय IIT अर्दो किलोमिटर जाता कनेक्ट. हॉर्टिकल्चराचो काहीतरी एक पुरस्कार मेळ्ळा बरो, व्हेजिटेबल उत्कृष्ट व्हेजिटेबल म्हणून. आणि तूं वेगवेगळो कृषी खात्या अंतर्गत योजना घेऊन शेती व्यवसाय करता आणि आयज खास आमदार प्रवीण आर्लेकर तुमच्या शेतीक भेट दिली. कितें सांगूंक सोदता? तांकां हांव फर्स्ट ऑफ ऑल तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक अशें जर प्रत्येक हेका युथाक जर हेंच्यांनी अशें भेट दिवन जर प्रोत्साहन दिलें तर आजचो फुडचो यूथ हो फुडें येतलो अशी, आनी तांकां बरें प्रोत्साहनय मेळटलें. एक्चुली एग्रीकल्चर प्रोत्साहन भरपूर आसा लाभ घेवपाचो, पण ते थोडे कोणाक तशी खबरच ना, पण त्या फिल्डान येवपाकूच फाटीं सरता. ताका लागून तेंच्यांनी आमदारांनी आतां त्या फाटल्या टायमार तशें म्हटलें, एसेंब्लीन सुद्दां प्रश्न काडलेलो तेंच्यांनी. तशेंच तेंच्यांनी असो हेच्या फुडें युथांक लागून तेंच्यांनी असो प्रश्न घालपाचो आनी युथांक फुडें करपाचें अशें हांव तेंच्या कडेन म्हणटा. आनी म्हाज्या कडेन ह्या फिल्डार येयल्या वेळार हांव तेंचे खूब खूब आभारी आसा. येस, थँक्यू. ओके घ्या. एक मिनिट. हा पाय दही एक मिनिट व्हिडिओ घेतो. अशें. ऑलमोस्ट 8 फुटाचे गवे रेडी येवपाचे चान्सीस एकदम हय अशें जाय जाल्यार खूब हें जातलें. सर चेन टेपल बरें सबसिडी आहा ताका. हय न्हू. हय एका सबसिडी मेळ्ळा.
आम्ही 2 वर्सां 1 वर्सा पयलीं गवेरेडे येताले त्रास जाताले मागीर गवेरेड्यांक लागना प्रोजेक्ट सरांनी केला हांवें फूल फेन्सिंग घातल्या सगळें कंप्लीट आतां गवेरेडे येवपाचो प्रश्न येयना म्हणान हे रावले ना जाल्यार हें करपाक शक्य नासलें ना तशें रावया आमी न्हू. हय पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर तुमच्या सेवेत तत्पर अचूक आणि योग्य जिथे विश्वास तिथेच नाव पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर लाईव्ह अपडेट्स योग्य माहिती आणि वेळेवर सेवा हेच आमचं वचन पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर नाव भरोशाचा